तारीख आसा आमच्या हायवेचें काम. हेज्या पयलीं हांवें ऑलरेडी हांगासर येवन सर्वे केल्लो, कित्याक फुग्या थंयसर चप्पलाक लागून प्रॉब्लम जाता म्हणून तांकां सर्वीस रोड जाय म्हणून. तशेंच हांगा ह्योय सर्वीस रोडाक लागून हांवें एकदां आमचो निलेश काब्राल ह्या मिनिस्टराक हांगासर घेवन येयल्लो आनी ताका ऑलरेडी हांवें दाखयल्लें आनी दोनूय सायडीन ताका आमकां उग्या गांवान हांगासर हे सर्वीस रोड जाय म्हणून सांगलेलें आनी तेणी आमकां तेन्ना हें केल्लें कितें सर्वीस रोड दिता म्हणून, कित्याक ऑलरेडी आतां सर्वीस रोड थंयसर हें जाल्लो आहा पूण तेजें अजून हॉट मिक्स जावंक ना. ताका लागून आयज हांगासर हांगासर सर्वे केल्लो आसा, कित्याक हेच फास्ट आमकां हांगासर हे दोनूय सायडींनी आमकां सर्वीस रोड जाय म्हणून. आनी तशेंच तुमकां खबर आसा हे आयज आमच्या हायवेचें हें काम कशें तें. आयज आमच्या हे जे पत्रादेवी तूं आमच्या म्हापसा पासून वयतलो जाल्यार तूं गाडयेन वयशी जाल्यार तुजें सगळें म्हाका दिसता हे लूज जातात सगळे गाडयेन बसलो काय, कित्याक जे रोड आयज आहा ते वर्सान वर्स जाल्ले आसा, आयज केल्ले आसा. त्या टायमार हांगा सर्वे केलो हांवें आनी जे पळय हांगासर दबलेलो आख्खो रोड आनी हो रोड खऱ्यांनीच दबलेलो, तेंच्यांनी ऑलरेडी हें काडूंक लायलें तांकां सगळें कॉन्क्रीट आनी आयज तेंच्यांनी हांगासर न्यू कॉन्क्रीट करून हांगासर तो लेवलिंग केल्लो आसा. तसोच हांगासर 3 तारखेर जात्रा, हांवें तांकां जाल्यार जात्रा पयलीं आमकां हो सर्वीस रोड जाय आनी तेंच्यांनी प्रॉमीस केला ते जात्रा पयलीं हो रोड करून दिता.